in the corners of my mind will never be enough to let you know. This love is the best thing I have found. Like a garden bursting through the ground, every hope brought to life. Every day I realize this love is the best thing I have found. You're the best thing I have found. We're an ocean, a gentle power that could never be contained, moving softly like the rain that falls and dances on the plains. And every word that I could find in the corners of my mind will never be enough to let you know. This love is the best thing I have found. Like a garden bursting through the ground, every hope brought to life. Every day I realize this love is the best thing I have found. You're the best thing I have found. Best thing, the best thing, the best thing I have found. Best thing, you're the best thing, you're the best thing I have found. You're the best thing, the best thing, you're the best thing I have found. This love is the best thing I have found. You're the best thing I have found. आपले समयचे सर्जन समान पेन वेळेले समितीची संगत असती आमच्या समस्ते परुष सपोर्ट मध्ये समान पेन वेळेले समितीची संगत असती आमच्या समस्ते परुष भगवंती देवच्या मयम सनरिक अनंत बापा कने पता नहीं कोई दरमिया अनंत बापा कने पता नहीं कोई दरमिया अनंत बापा कने पता नहीं कोई दरमिया देव के लिए बड़ा मेरे प्यार से निचाले मगर लाल के लिए मेरे बड़ा है संभाल चले आमीन सच में जो विश्वदी तक है ज्ञान है प्रकाश से मगर संदर्भ से आमीन एक हम चपाती नमाज एक बापा रज़ाकन सो चारी कुटुंबांतर्गत समेस्त ज्ञान सच में जो विश्वदुला भाई समेस्त ज्ञान समाधानांत विषय घेऊन आणि ती आमच्या कधी देवाला गी देवाच्या विषयाला आशीर्वाद आमकां मागून दडयली म्हणून हांव एक आमच्या पातीना मांद्रे भेटान दिता आमच्या पासरींच्या जेना पयतो जाजराज आमकां खुशी सगळ्यात आदर्शी संसारात मांद्रे बेन बनले समती संगत स्त्री आमच्या समस्ते भविष्य मांद्रे बेन बनले समती संगत स्त्री आमच्या समस्ते भविष्य
शास्त्री आपल्या समस्त पवित्र सगळींच्या बापा तू जाऊन असाय मोगाची आपटे मनशा प्रश्लय आणि तू मोकूट मारुपार जारी जायचंय म्हूण आदमानी ये वेग तुवें लागीं हाडले आज अभिषेक आनी मरिटा लग्नाबादांत एक जातात तुज्या पवित्र नांवान ती संगताची मुखार सरतात तुझे मांडावळे बराबर एकवटान जियोंक मुखार सरच्या ह्या बागी जोडयेक तुझे विशेष कृपा लाभय आयच्या दिसाच्या सगळ्या लग्न कार्याचेर तुझे आशीर्वाद घाल कितेंच विघ्न आनी अडखळ नासतना सगळे कार्य बऱ्या तरान कोंताक पावोवन दी तुझ्या नांवान ह्या तुझ्या भुरग्यांचेर आतां कुटुंबाचे वडिलांनी आनी मोगाच्या मनशांनी दिवच्या बेसावा वरवीं तांचो फुडार संतोषभरीत आनी फळदायक जावन दी तांकां चड वायट आनी विघ्नांतले आनी अनवरांतले राखोवन व्हर तांणी आशिल्ले आनी भुरगेपणांनी सफळ जाल्ले संतोषभरीत कुटुंब बांदूंक तांकां फावो कर तूं सदांच तांचे सांगाता आसाय म्हणलो निरंतर आनंद तांकां फावो जावन दी आमेन. The sun comes up, it's a new
praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. Today I held flowers and I dressed in white. I made a promise and my mother cried. And every moment till this one right now fades in the shadow of the love that we found. 'Cause I never knew love like you show me. You see me, you know me like no one else. When I found you, I found my safety, and I let it change me and open my world. When I found you, I found myself. We'll dance for the first time as husband and wife, and my heart will keep dancing for the rest of my life. 'Cause I never knew love like you show me. You see me, you know me like no one else. When I found you, I found my safety, and I let it change me and open my world.
see me, you know me like no one else. When I found you, I found my safety, and I let it change me and open my world. When I found you, when I found you. Again, sa Jigre, dalam council. Macam break over. Mom, that let's me policy. Mom, that Tuhan Cimai Sergi Ulo Mata Mai Kami Tuji Pergi Tuhan Cimai Tuhan Kasai Tuji Sesiekam Dengan barang suka duka Mai Tuzo Adar Matam Dengan barang suka duka Mai Tuzo Adar Matam Pegal Rasowe Upah Shivadi Amkam Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love.
Jimicha poinar moga kanik zatum betlai Niras ponan borwa shakirin zatum fanklai Kazacha bognani guditla shirani moga chizar zatum ailai Suka dukan sanga diuchi tibas maka dilyai Ter moga yelagi tu yebegi pengen tu jage tu maka Tu jebine ritejine kedis mata sange naka Ter moga yelagi tu yebegi pengen tu jage tu maka तुझे बिने बीते जिने के दिस माता सांगे नाका दोस्ताई तो जितना ने राजा क्या सपना ने गपन मुझे आजा ये लगी तू ये बेगी सौदास मोगा जाए तो माका Tandar Unve Chandre Vendeklo Antral Tara Tuka Polyan Legendadlyo Sobai Polyan Tuji Mon Zata Dadoshi Chintamat Zata Pishi Sancto Maka Kedna Hadoran Mojens Zashi Ter moga yelagi tu yebegi pengen tu jage tu maka Tujhe bine bite jine kedis maka sangi naka Ter moga yelagi tu yebegi pengen tu jage tu maka Tujhe bine bite jine kedis maka sangi naka Kita cakap sudah Nabi, Marita आणि अभिषेक लग्न एक आपण जाणं सर त्या पुण्यात तुम्ही फॉलो घेऊन हांगा सरायला इगर्ज माता प्रात भाव विगार भाव सर्वांची नावी तुमका मोगासो येवकार मागता लग्नाचे जिवीत थंयसर बरें आमी पासून मेळ्ळें म्हाका मोरा पर्यंत आम्ही विश्वास मोगांत विश्वास रावतले म्हणून तुम्ही भास दिता ती भास उतर म्हणून म्हाका तेची उतर पावले लग्नाची जिवीत जिवंक सो मी तुमकां आदर विश्वास करून रावच्याक आदर दिवन आमी मागता सर्वांच्या नावी तुमकां मोगाचो दिता लग्नाचे संस्कार Santo San Beli Benedicta
Sunt tuझी स्तुती गायता बाबा आमच्या मोगळा सुरगीच्या रस्त्याला दयाळा तुझे समोर या देवाला अंका समर्पण तुझ्या पायात बापा जनी बुद्धा जनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो मगच्या मारिठा आणि अभिषेक तुमच्या जिणेंतलो परतो दीस आज जावन आसा संतोषाचो दीस आयचो हो संतोष सगळ्या जिणेंत तुमचे ते आसूंक जाय आज तुमी देवा मुखार हजर आसात देवा मुखार लग्नाच्यो भासण्यो तुमी करतात आनी अशें कुटाम बांदूंक तुमी मुखार सरतात कुटाम देवाची एक येवजण जावन आसा ह्या देवाच्या मांडवळींत तुमी वांटेरी जातात उक्ती जबाबदारी देव तुमच्या हातान दिता आज हांगा जमले सर आमी दोनी कुटुंबाचे सादे सैरे देरे इगर्जेंत आमी सांगात मेळ्ळ्या तुमचे खातीर मागो वो एक घंटोभर जेजू कडेन मागो तुमचे खातीर तुमच्या लग्नाचे जिबीत देवाच्या बेसावांनी भरलेलें जावन दी तर हे पवित्र मिसाचे बलिदान भेटोवंक आमी आमकां तयार करया जेजूक आमी मेळया जेजूचे स्पर्श आमकां जावन दी ताच्या मोगान तो तुमकां भरोवन दी आमी फातकी म्हण वळखून सिमेराचे बक्षाने मागून म्हणया हांव फातकी सर्पदेदात देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुणे हांव सांगता मनान चिंतून थोडा उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायते फातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो गोड अपराध ह्या पासून बेगीन सुदां संवकार बरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्पदेदात देव आमची खाकुळट करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्तच्या जिविताक पावो देवाचे शिडये तू संसाराची
सर पदवीदार देवा अभिषेक आणि मरिठा हो आमच्या भावानी आमची बहीण लग्न संस्कारांत आज एक पडटली क्रिस्ती भवार्थांत तांकां थिरकर आणि तांच्या लग्ना एकवटा वरवीं तुझे पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडय आमच्या समिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता ससनाच्या ससना उत्पत्ती पुस्तकांतले वसाब सर्वेस्पोर देव म्हणालो मनशान एकसुरें आसचें बरें न्हय हांव ताका फावो तसली संगतीन करून दितलो आनी सर्वेस्पोर देवान धरणीचे मातयेतावन सर मनजती आनी अंतरळी सुकणी केली मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर तांणी तांकां मनशां मुखार हाडली जें नांव मनशान हर एक प्राण्यांक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें मनशान सर जानवरांक अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर मनजातींक नांवां दिलीं पूण ताका फावो तसली संगतीन मेळ्ळी ना तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली सर्वेस्परा देवान मनशातान काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली तेन्ना मनशान म्हळें शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस नांव तिचें नारी कित्याक नारातांव तिका काडलां देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एक व्हरता आनी तीं दोगांय एकच कूड जातात देवाचें उतर हें गैता काळीस मोजे सर्वेस्परा होगळीक तुझी नाव तुझे वाकंता गावून गीता महिमेची कित्याक तू बरो आनी विश्वासी मोग तुझो करो आनी माई पासी गायता काळीस मोजे सर्वेस्परा होळी तुझी नाव तुझे वाकंता गावून गीता महिमेची कित्याक तू बरो आनी विश्वासी मोग तुझो करो आनी माई पासी गैता काळीस मोजे तुझ्या तोंडांतले हर प्रार्थन तुवें आयकले म्हाका सांबाळटले उलो तुका मारतना तुवें म्हाका कांदिले काळीज दैरान भरले सगळ्या ह्या काळजान म्हज्या तुका हांव दीन वाचता तुझ्या दुता
तुझी नाव तुझे वाकंता गाऊन गीता महिमेची इद्या तू बोलो आणि विश्वासी तुझ्या तोंडातली ती उतरा ऐकताना राजा दिन वाचलेले सर्वेस पोराची ती महिमा घेतली होती म्हणून वाकून दिले तू बरो विश्वासी म्हण सगळ्या परगटतेले सगळा ब्रासवरते तुझे नाव संभ्रमान गायतेले सर्वेस पोरा गायता काळीच पोचे सर्वेस पोरा होळी तुझी नाव तुझे वाकंता गाऊन गीता महिमेची इद्या तू बोलो आणि विश्वासी सर्वेश्वर तुमचे सोबे असो प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता तवळ जेजून शिसांखे म्हणे जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुम्ही म्हज्या मोगांत रावासे म्हज्या बापाचे उपदेश पाळणे तशा मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपदेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत तुमी रावतल्यात म्हजो संतोष तुमचे देय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां हो म्हजो उपदेश हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय देवाचें उतार हें वाखणी तुका क्रिस्ता
क्रिस्त देय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, समेच्या वेदी मुखार हजरच्या अभिषेक आनी मारिठा आमी सर हांगासर संगत मेळ्ळ्या देव तेंपलांत तुमचे खातीर मागोवंक, कित्याक मागणें कुटुंबाचो आधार बुन्याद जावन आसा. त्या देखून हो वेळ हांगासर देव तेंपलांत आमी खर्चूनचो तुमचे खातीर. त्या देखून अभिषेक आनी मारिठा तुमी एकामेका खातीर मागोवंक जाय. हे जुबलेवाचें वर्स 2025 पवित्र सभेक वर्त्या बेसांवाचें वर्स जावन आसा. जेजू येवन ह्या संवसारांत 2025 वर्सां संपतात. ह्या वर्सा तुमचें लग्न आनी सदांची तुमी उडास दवरूंक जाय. आमचें लग्न जुबलेवाच्या वर्सां जाल्लें म्हणून जुबलेवाचें वर्स जावन आसा संतोशाचें, बेसांवाचें आनी तशेंच देवाच्या मोगान वाडचें जावन आसा. त्या देखून आज आमी आयकली दोनी वचपांत देवाचे उतर वा देवूच तुमचे उलयता. कुटुंबा विशयांत तुमी जायती शिकून जोडल्या. दोनी कुटुंबान तुमी ल्हान व्हड जाल्ल्यात. कुटुंब म्हळ्यार कितें? तुमचें कुटुंब, शेजाऱ्याचें कुटुंब, सैऱ्याचें कुटुंब, पिरगेज कुटुंब, हें पुरा तुमी कुटुंब पळयल्यात. आज देवाचें उतर आमकां हृदय जावन तुमकां कितें म्हणटा? देवाची मांडवळ कितें जावन आसा? देवाची कुटुंब रचता आसतना सुरविल्ली देवाची मांडवळ. यू आर टेकन टू द ओरिजीन. कुटुंब आरंभ जाल्ल्या घडयेक तुमकां हें देवाचें उतर आपण व्हरता. उत्पत्ती ग्रंथांत कुटुंब देवाचें योजन, मनशाचें योजन न्ही. देवान मनशाक रचलो दादलो आनी स्त्रीक जावन आनी तांकां बेसांव दिलें. देवान तांकां बेसांव दिलें. खरी एक लग्नाचो सक्रामेंत व्हंकल न्हवरो घेता आसतना तेंच घडीत परत्यान तें घडीत तें परत्यान तें घडीत हांगासर पळोवंक मेळटा. देवान तुमकां रचलां, देवान तुमकां आपयलां, देवान तुमकां सांगाता हाडलां. आनी देव तुमकां व्हरती जबाबदारी, रेस्पॉन्सिबिलिटी तो तुमकां दिता कुटुंब बांदून हाडूंक. देवान सुरविल्लें कुटुंब बांदलें आनी जबाबदारी देवान आदामाक आनी एवेक दिली. आनी तुमी कुटुंब बांदूंक जाय. आनी हे संवसारार तुमी वाडोवंक जाय म्हूण बेसांव ताणें तांकां दिलें. भुरगे बाळांनी तुमी वाडोवंक जाय म्हणून कुटुंबान. आनी त्या देखून कुटुंब पवित्र, कुटुंब मोलादीक आनी कुटुंब तुमचें कुटुंब देवाचें कुटुंब ना, देवाची आस्त जावन आसा. तुमी चिंतूंक नजो आमकां आमी निर्धार घेतिल्लो, आमी लग्न जावचें सगळें आमी म्हळ्यार वय तुमीच जाल्यार आमी म्हणटा आसतना जेजूय थंयसर येता. जेजूय थंयसर येता.
त्या देखून आयच्या शुभ वार्तेन ते जेजू कितें तुमकां सांगता, म्हज्या मोगान तुमी रावा. भावांनो आनी भयणीनो, ही उतरां भोव अपुर्बायेची सुमेच्या काळजांत आयिल्लीं जावन आसात. म्हज्या मोगान तुमी रावा. मनशा सैमाचो मोग, मनशा सैमाचें आकर्शण ते थोड्याच तेंपाक ते सगळे तुमच्या लग्नाचें जिविताचें पयण येता सगळें उणें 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 जावन येता. जाल्यार हें उणें जाता आसतना मोग तुमचो वाडोवंक जाय, चडोवंक जाय. मोग, नितळ मोग आकर्शणाचेर हुंदोन न्ही, सोबायेचेर हुंदोन न्ही, ग्रेसकायेचेर हुंदोन न्ही. बघार तुमी एकामेका दिवच्या मान गौरव एकामेका सुदारचें, एकामेका समजोवचे, एकामेका बक्षूंचे, एकामेका सांगता तुमी पैण करचें जावन आसा. हो मोग परजळोवंक सुरू जाता तुमच्या काजरी जिणेच्या ह्या पैणार. हो मोग परजळोवंक सुरू जाता. त्या देखून समी म्हणटा, अभिषेक आनी मारिटा, म्हज्या मोगान तुमी रावा. सोम्याच्या मोगांत सोमी तुमकां आपयता, म्हज्या मोगान तुमी रावा. आनी सोम्याच्या मोगांत राविल्ले जोडे तांच्या जिणेंत संतोशी आसा, कश्ट आसतले. त्या कश्टां भियेनात ते, कित्याक आमकां सांगाता हाडिल्लो जेजू आमच्या सांगाता आसा, आमच्या सांगाता आसा. त्या दिवस तुमी भियेचे म्हणून ना. त्या दिवस सुमेच्या मोगान तुमी रावा. सुमेच्या मोगान रावचे म्हळ्यार मागणें म्हणजे मात न्ही, तेरसे आमरी मिसागेचे मात न्ही. ते जावन आसात गरजेच्यो भावार्थाची आमी उत्साहाची संभ्रम जे घडिता ताच्या खिसड. तुमी एकामेका समजून काडूचे, एकामेका देवासर उणेपण समजून काडूचे, एकामेका आदारसूंचे आनी एकामेका सदांचे समर्पण जियोवचे जावन आसात. त्या देखून तवळ लग्नाच्या संभ्रमा वेळार शर्माराव सांगता, फापसाहेब सांगले 3 उतरां ती भोव अदीक गरजेची जावन आसा. हर एका जोड्याक एक शब्द प्लीज प्लीज एकामेका काळजांत येवचें. थँक्यू, देव बरें करूं, सॉरी. देर इज नो परफेक्ट हजबंड, नो परफेक्ट वाईफ ह्या संवसारांत कोणी नात. नो परफेक्ट प्रिस्ट, नो परफेक्ट बिशप, नॉट द पोप. आमी सकड मनीस जावन आसा. त्या देखून आमकां देवाची कृपा अदीक गरजेची जावन आसा. त्यात ही 3 शब्द तुमच्या काळजांत रमती जाल्यार अभिषेक आनी मारिटा, युअर मॅरेज इज सक्सेसफुल. हे शब्द आयकूंक सुलाभ, जियोंक मस्त त्याग आनी सॅक्रिफायस करूंक आसा. त्या देखून सुमेच्या मोगान तुमी रावा. हे 3 शब्द तुमच्या काळजांत सदांच आसूं दीत. हर एक दिसा उठता आसतना उडास करा, हर एक दिसा न्हिदप येता आसतना उडास करा. आनी खंडी जावन हे 3 शब्द पवित्र पुस्तकांतली मोतयां पापा फ्रांसिसान काजरी जोड्यांक दिवचे जावन आसात. तर तुमी आतां भावार्थान, मोगान, विश्वासान तुमच्या लग्नाचे बसवणे तुमी करतात. हो जावन आसा वेळ कृपेचो, हो जावन आसा वेळ देवाच्या बेसावाचो, हो जावन आसा वेळ पवित्र. त्या देखून व्हडा संतोशान सुम्याच्या मोगान, सुम्या आमी तुज्या हातांत समर्पण दिता, आमी एकामेका समर्पण दिता, आमच्या सांगाता तूं राव. बाबा आनी भयणीनो, आज आमी ताका बरें मागता. सदांच
तांचे पासून तांचो उडास करता आसतना तांचे पासून मागा. मागण्याचें बळ विशेष जावन आसा. विशेष संवसारी वस्तू जागी मागण्याचें बळ विशेष जावन आसा. त्या दुनिया जोड्या पासत मागा. जेजू तुमच्या काळजांत येता. तोच ताच्या मोगान भरूंक आनी तुमच्या कुटुंबाची जिणी संतोशाची बेसमाची जावं म्हूण आमी मागता. आमेन. सोरिस्परान तुमच्या मोगार आपली मोळ मारून तीर खर्चाक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार ख्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळून ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. अभिषेक आनी मारिटा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय आमी आयला. हांव आयला. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानून लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव अभिषेक तुका मारिटा म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव मारिटा तुका अभिषेक म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्ल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूंक आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूंक. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडी नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूंक. मारिटा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. अभिषेक म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. बाबा आनी भयणीनो, अभिषेक आनी मारिटा येदोळस थोड्या घडयां आदीं तांणी लग्नाच्यो बसवण्यो केल्यो. तांचे पासत तांच्या दोनूय कुटुंबां पासत आनी पवित्र सभेच्या समेज कुटुंबां पासत आमी आतां आमची मागणी बाप्पा भेटोवया. सर्गींच्या बाप्पा, आमच्या पाप सैबाक बिसायबाक आनी आख्या संवसारार शिंपडलेले क्रिस्तांव परजेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी भाग्यवंतपणान वाडय म्हूण आमी मागता. तुमची जबाब बाप्पा आमचे मागणे आयक. बाप्पा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बरेपणाचो हुस्को धरून लोकांचे कश्ट हाळू करचे उद्देशी कार्याळ योजना रुपीत करूंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे आयक.
सगळे क्रिस्ती कुटुंब वार्ताची मागण्याची आणि आपणाकच विसरून पहिल्या मोग करतली परजळीत देख जाऊ म्हणून आम्ही मागताव. बापा आमचे मागणे ऐक. सर्व काजारी सोड्यांनी आपल्या काजारी जिविताचे वर्तेपण मानून घेऊन आपल्या बेसाचे कायदे विश्वासपणे पाळून तांकां कृपा दी म्हणून आम्ही मागताव. बापा आमचे मागणे ऐक. आयच्या दिसा लग्नांत एकवटलेल्या मारिटा आणि अभिषेक हांचेर आशीर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आणि दयाळ मोगाचे तुटून असलेल्या एकवटान सांगाता दवर म्हणून आम्ही मागताव. बापा आमचे मागणे ऐक. ह्या होकळी नवऱ्याचे काजारी जिवीत नंदन जाव आणि तांच्या मोगाचो फळ जावन तांकां भुरग्यापणाची देणे लाभोवन तांकां सफळ कर म्हणून आमी मागताव. बापा आमचे मागणे ऐक. एक घडीभर मारिटा आणि अभिषेक तांचे बसत मागया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी तूं आयकत आहे. आज तुवें तुज्या पुता आनी धुवेक अभिषेक आनी मारिटाक सांगाता हाडलाय. ही तुजी मांडावळ जावन आसा. ताचे तुजे आशिर्वाद घाल. सदांच तांकां तुज्या मोगान सांबाळ. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन. कितें सुना ह्या संवसारांत आमचें म्हणलें आसा. जें कितें आमचें आदी तुवेंच दिलें. वोवूस सेवचें वारें आमचेर पिता तुजेंच तेरें. Papa, kitem syna, ja संवसारांत आमचें म्हणलें आसा. जें कितें आमचें आदी तुवेंच दिलें. सेवचें वारें आमचें पिता तुजेंच तेरें. राबता जरो बरो अर्दा सर्व मेरे जिवें. उडोवन ताका सरप हाडून आयल्या. फुलां फळां सगळें काणीक समर्पिता. जेजू आमच्या सोम्या सगळी पेटोवन दिता. ताच्या स्वासान रक्तान बदल म्हणून मागता. बापा कितें सुना ह्या संवसारांत आमचें म्हणलें आसा. जें कितें आमचें आदी तुवेंच दिलें. सेवचें वारें आमचें पिता तुजेंच तेरें. राबता जरो बरो अर्दा सर्व मेरे जिवें. म्हज्या भावांनो आनी भयणींनो आमी भेटूनचे हे बलिदान आमच्या सर्गींच्या मोगाळ बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाकडे महिमे आमच्या लेखे पुरुषाच्या दाबात सर्विस्पर मानून घेऊ. भोव मोगाळ बापा आमच्या मागण्यांक देन कांदी आनी पवित्र लग्न संबंधांत एकवटलेल्या ह्या तुझ्या भुरग्यां पासत आमी भेटयता ते बलिदान मैपसान मानून घे. ह्या पवित्र गुठा वरवीं तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान तांकां थीर करून दवर म्हूण आमी मागताव. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेश्वरात उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया.
आमी करूं पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वद्वेदराने सस्नच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व ते जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिनवासून फावो ओ काय दोन्ही तिसो आणि आमच्या फायद्यासो. मनशा तुवें वडा मोगान रचलय, सर्गा ससनाक वांटेली जावन तुज्या मोगासो. पृथ्वीर मोगाच्या मार्गात चलोवन ताका हुकूम घालूय आनी त्या तुज्या उतरावर त्या मोगा जिविताचो दादल्या बायलेच्या लग्ना संबंधांत खरो उपकार आमकां घडोवन दवरलोय. जेजू ख्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं होस गोट लग्न संबंधाचो जाता जर देवी जिविताची पवित्र करता मोग मनशां जोडयेची. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें कीर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायताव. बापा खरंच पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्व्या धडून ही दिली पवित्र कर आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्या कुशेन स्मरण सुसंग विचार दिन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आणि म्हळें हो तुम्ही समेज घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण जात असताना खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हळें तुम्ही समेज घेयात आणि हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आणि सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे मोक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आणि समेज मनशां पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उडासाक करात. भवतः गुड परगटुया Jezu melo, Jezu जीवन जाला, Jezu nowianie todo. Jezu melo, Jezu जीवन जाला, Jezu nowianie todo. बापा जीवच्या मरणाचा आणि पुन्हा जीवनपणाचा आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि जिवीत असं उडोन सर्वांची खास तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक तुझी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सुरेश के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र उगडास कर
आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरी देवाचे माये सांगत तिचो पती भगवंत जुजे, भगवंत धमदुता आनी सवकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमी देवाची भुरगीं जावन आसा. त्या देखून आमी सांगता सुम्याचे मागणे म्हणया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशें आमची पातकां मगस आनी आमकां थाळ्ळें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवारे. व्हंकले आनी न्हवरे बसत प्रत्येक मागणें आतां आमी म्हणटा. त्या देखून व्हंकले न्हवऱ्यान दिबे घालची आनी सगळ्यांनी आमी ह्या जे मागणें म्हणटा आसतना एका मनान एका काळजान मागण्या सांगता मेळची आनी देवाचे बेसांव प्रत्येक जावन व्हंकले न्हवऱ्याचेर आमी मागचें जावन आसा. प्रितीच्या भावा भयणीनो, ह्या व्हंकले न्हवऱ्याचेर देवाचो आशिर्वाद कालतेपणी मागुया. लग्न संस्कारांत एकवटोवंक बापान तांकां फावो केला, तर तोच तांकां मैपासान आपलो आदार दिवन सांबाळूं. पवित्र बापा, सगळे सृश्टीच्या रचणारा दादलो आनी बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेल्या हे व्हंकले पसत मारिटा पसत आमी लीनपणी हे मागणें करता. तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या सांगाताचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद दिवं. हे वरवीं लग्ना बेसांती संतोशान सांगाती जियोंक, भुरग्यां बाळांनी आपलें कुटुंब नेटोवंक आनी तुजी पवित्र सभा वाडोवंक. बापा, सुखांती तुका वाखणू, दुखांत तुका उलो मारूं, वावरांत तूं आदार दिवंक लागींच आसाय म्हूण तांकां संतोश भोगूं आनी तांच्या गरजांनी भार हळू करूंक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण तांकां कळोवंक. भावार्थांच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूंक, मनशां मदें सदां आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्षी दिवंक आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत सांगाती जियेल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गींच्या राजांत तुजें सूख भोगोवंक फावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दबदता म्हणल्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय राजवट चलयताय सस्नाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. एकामेकांक शांती दिवया.
मारिठा आनी अभिषेक पळया जेजूक म्हज्या मोगान तुमी रावा म्हळ्यार आपणें तो तुमकां दिता। ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळीच्या जेवणाक आपण लाभलेली आमी सुभागी। सुमयांक तुवें भितर येवचें म्हाका फावना पूण देवत्रांस म्हाका भलायकी मेळटली। Olay samya
세와 보아이까타 소미보소모크 소미보소모크 어쨌든지에 प्रार्थूया. प्रीतीच्या बापा, आमच्या भावा अभिषेक आणि बहिणी मरीठच्या लग्ना दिसा जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणात संतस्परीत काळजान आम्ही वांट घेतला. या जेवणाचं फळ या वकले नवऱ्याच्या जिवितांत दिसा अधिक वाढत वचून अंदाजे कुटुंब खरे ख्रिस्ती कुटुंब जाऊन शाखे आम्ही समेस्तांनी तांकां मजत करून तुमचं आमकां कृपा दी. या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. भावांनो आनी भयणींनो, आमी तुम्ही दोगी जण याचे की अभिषेक आणि मरीठाकी प्रत्येक जावन त्यांच्या कुटुंबाच्या जिवितांत बरें मागता. सुमयान तांकां सांगात हाडला. सुमी तांचे सांगात पैण करता. सुम्याच्या मोगान ती बरोवन सुम्याच्या मोगा साक्षी दिवं म्हण आमचें मागणें जावन आसा. परत आमी दोग याजक हांगासर सकट या व्हंकले न्हवऱ्याक बरें आमी मागता. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. हे आशिर्वाद व्हंकलेक न्हवऱ्याक जावन आसा. त्याचेर व्हंकल न्हवऱ्यान तकली तुमी बागावची. काना नगरांत लग्नांत ओवळो जाल्लो तोच समी जेजू तुमच्या लग्नाच्या संतोषांत वांटो घेता. तुमचेर आनी तुमच्या सैऱ्या दैऱ्यांचे शुभाम आशिर्वाद घालूं. जेजून शेवट पर्यंत पवित्र सभेचो आपल्या पतीने मोग केलो तस तुमची काळजा आपल्या मोगान निरंतरी भरो. तुमच्या लग्नाभ्यासाच्या जिवितांत सम्या जेजूच्या पुनर्जीवनपणा तुम्ही साक्षी दितेल्यात. तोच जेजू पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान तुमची काळजा सुकेस करूं. आणि सर्पद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. बसून यात क्रिस्ताच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडणूक Puta Jesus,
Mugar putra sobe, awat boi, ashirwad nim akka. भगवान सजय करूं निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मरांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. विश्वास दोहन जिनीत तुये केदींच तुका सांचोना कबलात देवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांचीना सपनां करीन जाल्या साकरामेंतांत एकवट घडला लग्ना भेसांत काय साहिती रामची मोग आफसांत संगाता आमी सगळे देवान विंचून